भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचेनू आज जण एकल्याक तुमकां देव बरो दीस फावो करूं दी. आशिर्वाद आसो बेसम आसो कृपे आसो हातागल्ली सर कामां नंदन जावंसो दीस जावं दी. प्रत्येक तरा आमच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काडचो दीस आयसो जावं दी. आमच्या सगळ्या कश्टांतून अनवरांतून इरारांतून बेजारांतून अस्कतकायेंतून सुटका लाभचो दीस जावं दी. त्या खातीर उतार आज म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 23:3 वळी 2 म्हणटा की तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. म्हळ्यार उदकांतल्यान तूं विशी जाल्यार बुरशात असली परिस्थिती आयल्यार लोकांक तुका सकयल घालची परिस्थिती आसल्यार तूं म्हजेर नदर लावन म्हजेर पात येवन म्हजें तें बावडतान जियेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. मुखार म्हणटा की न्हंयेंतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. न्हंयेंतल्यान प्रति इस्रायल पर्सा प्रति जॉर्डन न्हंय पाशार जावन येता आसतना जॉर्डन न्हंयन इस्रायल पर्जे बुडोवंक सुकोवंक ना. कित्याक प्रत्येक देव तांच्या सांगात आसलो. उतार म्हणटा की न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवंक शकचे नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याची जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. उज्याची जिबो तुजो भस्म करच्यो ना. कित्याक तुजो देव तुज्या सांगात आसा. ही वर्ती पातयणी ह्या उतराचे भावार्थ दवरून ह्या उतराचेर आयचो दीस तुमी आराम करा. उतार देवाचे म्हणटा देवाचे तर जीव आसा देवाचे तर सकत आसा देवाचे तर पदवी आसा. त्या खातीर ह्या उतराच्या आदारार आमचो दीस आमी आराम करता वचना. त्या भावार्थान त्या बरवशान आज जावं फर कोण कितेंय म्हणून दी. कोण तुमकां सांगता तूं बुडचेर आसय आज आनी कितें जावचेर आसय आज सोलवोंचेर आसय कोणी म्हणून दी. देव म्हणटा हांव तुज्या सांगात आसा. देव तुज्या पक्षाक आसा तर तूं चलवोचो न्हय. देव तुज्या सांगात आसा तर त्या बंदकणी तूं सांपडचो न्हय. कित्याक स्वयं देव तुज्या खातीर झुजता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज स्वयं देव म्हज्या खातीर झुजता जाल्यार हांवें देवा तें एक जावन रावंक जाय. ताका चिपकोन रावंक जाय. ताचें तें बळवून जावन रावंक जाय. ह्या मागण्याच्या आरामाक 293 दिसाच्या ह्या बसवणेच्या वेळार 293 ह्या वर्त्या बसवणेच्या वेळार
हांव तुमकां एक देवाचे उतार आपुरबायच्या रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 ओळी 14 म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 14 आमकां म्हणटा, जाका देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. जाका देवाचो आत्मो, आज मोगाचे न्हू, देवाच्या आत्म्यान आमकां चलोवन व्हरूंक जाय. एक गडीत आज एका टेस्टमनीन एका भयणीन म्हणलें, ब्रदर म्हज्या जिवितांत एक अस्कत काय आसली, म्हज्या जिवितांत हें उणेंपण आसली. हांव भुरग्यांकी नाका जाल्ली आनी घोवाकी नाका जाल्ली. हांव घरांत सगळें काम करता, भुरग्यांची चाकरी करता, घोवाची चाकरी सगळें करता. एक मात्र म्हजे भितर उणेंपण आसलें. तें उणेंपण म्हाका म्हण भोगान जातलें. बट हांव चिंतलें कित्याक हांव अशें करता. तें जावन आसा, घोवान कितेंय सांगूं दी, भुरग्यान कितें सांगूं दी, सडनली हांव भायर सांगून सोडटा. दवरना, म्हजे भितर दवरूंक जायना. इवर खंयचीय गजाल कोणूय कितें सांगला रे, म्हजे भितर तें दवरूंक जायना. खंयचे एक पर्सनल विशय म्हण नासना, सगळें उक्त्यान सांगून सोडटा. कोणेंय कितें सांगलां हांव दुसऱ्याक सांगून सोडटा. हे गजाली म्हणल्यार बरी, म्हणल्यार हे खबरो म्हणल्यार बरी. जायते म्हजे भितर अस्कत काय, अस्कत तांतू म्हजो घोव म्हणटा तुजेर सावन कांय फायदो ना. भुरगीं म्हणटा मम्मी तुजेर सावन कांय फायदो ना. कितेंय शेअर करया म्हणल्यार आमी घरांत उलोवचें बरीच ना. आनी कितें उलयलां आनी थोड्या वेळा भितर ते भायर वेते आसता. त्या खातीर आज आमच्या घरांत एक असमाधान, हिराय, घोव म्हजेर सारकें उलयना, भुरगीं म्हजेर सारकें उलयना. हांव चिंतलें कित्याक म्हजे भितर असलें उणेंपण आसा, कित्याक असली अस्कत काय आसा. सकाळी दनपरां सांजेर आनी युथाचे सगळे मागणे तुमचे आयकता ब्रदर, सगळे मागणे आयकता. आनी फाटल्या दिसांनी कन्वेन्शनांत हांव तुमी आसता त्या सगळ्या कन्वेन्शन आयल्या वेळार आराधनाच्या वेळार हांवें सुम्या लेगीत मागलें, सुम्या म्हजे भितर अस्कत काय आसा, एक अस्कत काय, अस्कत काय. आमच्या हर एकल्याचे भितर एक अस्कत काय आसा, विंगड रितीची अस्कत काय. ही अस्कत काय म्हज्या जेजूच्या मुखार बसल्या वेळार ती दैवीक सकत जेजूच्या सुम्या अस्कत म्हणल्या वेळार जेजू तुजी अस्कत काय पयस करता शिवाय खंयच्याय मनशान न्ही. खंयच्याय मनशान आमची अस्कत काय पयस करूंक जायना. ती भयण म्हणा लागली हांव त्या आराधनान 1.5 घंट्याच्या पवित्र आराधना त्या कन्वेन्शनच्या वेळार हांवें श्रीप जेजूचेर ध्यान दवरली. आनी एकच तुमी म्हणलें उतार मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20, ताच्या किरणान तुमकां भलायकी मेळटा. हांवें सुम्याले सांगलें, सुम्या खंयची भलायकी नाका म्हाका. म्हजी पिडा बरें करूं हांव मागना, म्हाका शुगर आसा, प्रेशर आसा, हांव मागना. हांव मागना म्हाका ग्रेस काय दी म्हणून, हांव कांयच. बट इतलेच तुज्या किरणान भलायकी आसा, ती भलायकी आज तुवें म्हाका दिवंक जाय. ती भलायकी जावं आसा म्हज्या भितरली अस्कत काय म्हाका कांयच दवरूंक जायना. आज भावार्थान शेअर केल्ले सगळे 4 जाणां म्हाका म्हजें तोंड उक्तें करून हांव म्हणटा आसा, जेजू एक अस्कत काय म्हजें तोंड पयस कर. एक अस्कत काय तर म्हाका सुटकाला पळय. कित्याक म्हज्या घोवाक एक बरोवशाचें बायल जावन जियोंक, म्हज्या भुरग्यांक हे बरोवशाची आवय जावन जियोंक म्हाका कृपा लाभय. दुसरें कांयच नाका. मोगाचे न्हू, ह्या दुसऱ्याच्या आराधनांत पयले जायती रडाल. दुसऱ्याच्या आराधनांत जेजू स्वयं तिचे लेगीत आयलो. कित्याक म्हळ्यार 1.5 घंटो तिणें लायलेली दिश्ट साक्रामेंतांत तिणें पाटी काडूंक ना. कित्याक आज हे टेस्टमनी तुमच्या मदीं म्हणा लागली, ब्रदर ही टेस्टमनी तुवें दिवंक जाय. सुमार दीस जाले आनी ती म्हणा लागली, ब्रदर येवक्रिस्त अशी एक सकत एक किरण म्हळ्यार सुर्येच्या किरणा बरी एक किरण येवन म्हज्या काळजाक स्पर्श करूंक लागले. झक्क करून एक उज्याच्या किरणा बरी म्हाका लासूंक सुरू जालें. म्हजे भितरल्यान कितें भायर गेलें ब्रदर, कितें भायर गेलें. एक झाडाय म्हणल्या बरी म्हज्या मुतींतल्यान भायर गेली आनी सट्ट करून हांव त्या बांकार बसली. थोड्या वेळान इतल्या दोळांतल्यान तुका कळटा एक कुरपा देवन येयल्या बरी, सकत देवन येयल्या बरी. ब्रदर म्हजी अस्कत काय जेजून पयस केली, म्हजें उणेंपण जेजून पयस केली. फाटल्या 20 दिसांतल्यान म्हज्या कुटुंबांत एकपणान जियेते आसा. म्हजो घोव म्हणटा आज मागण्याद्वारे प्रत्येक तरान जेजून म्हज्या बायलेक संपूर्ण सुटका लाभयला. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत 8:14 वळी म्हणटा, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता, देवाच्या आत्म्यान आमकां चलोवन व्हरचें. मनशाचो आत्मो म्हज्या मोगाचें न्हू. आज म्हणटा तूं थंय वच, आज म्हणटा हांगा वच, आज म्हणटा हांव तुका सोडिना, भिया नाका, हांव तुज्या आदाराक आसा, तूं मुखार वच. हे मनशाची चिंता आनी मनशाचें उलोवणें.
देवाचो आत्मो तशें न्ही हांवच तुज्या मुखार वेता उजो तुज्या मुखार आसता ते उजो आसूंक शकचो ना उदक तुज्या भितर आसता मदें आसता रे त्या उदकांत तूं बुडोवन वेचो नाय कित्याक उदक रचलो देव हांव उजो रचलो देव हांव त्या खातीर तुजो मोग केल्लो देव हांव जावन आसा तुका सांबाळचो तसलो देव हांव जावन आसा तुज्या दोळ्यान ते तुका पुसून काडचो देव हांव जावन आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी त्या सोम्याते आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय दुसरें आमचे भितर असो उणेपण आसा ती आमकां आडयतात बेसांवां आडयते आसा बेसांवां ब्लॉक करते आसा आमची उणेपणां अस्कत काय आमी भायर घालूंक जाय थोडो वेळ म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सॅक्रिफायस प्राचित करूंक जाय सोम्या म्हाका नितळ जावंक जाय सोम्या म्हाका सुटका जोडयोंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू आज हांगा उबे रावता जाल्यार रातभर 3-4 वरां मातशें हांव बायबल परतिता पवित्र आत्मा म्हाका शिकय पवित्र आत्मा म्हाका दाखय पवित्र आत्मा बळ दी पवित्र आत्मा कृपा दी पवित्र आत्मा तुज्या ध्यानान म्हाका भर पवित्र आत्मा जे कितें आंगांतल्यान उलोवची उतरां जे कितें तूं दिताय ते हर एकल्यांच्या काळजांत रोंबल्ले जावं दी ती जेजू लागीं येवं दी जेजू लागीं येवं दी हर एक दिसा त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय उत्पत्ती पुस्तकांत 21:20 म्हणटा जेनेसीस चॅप्टर 1:26 म्हणटा की आनी देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया दर्याच्या मास्त्याचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर जानवराचेर आनी सर रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर चलतल्या सर जीवदाळेचेर मनीस अधिकार चलो एकडे वाचया आमी आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो मनशाक आमी करुया मुखार दर्याच्या मासल्यांचेर पण मनशाक कित्याक देव रस्ते म्हणल्यार सगळ्यांचे अधिकार चलोवंक वस्तूचेर अधिकार चलोवंक आज जायते फावटी आमी एकामेकाचे अधिकार चलयता हांगा अधिकार खंयचे चलयचे म्हणल्यार दर्याच्या मासल्याचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर जानवराचेर सर रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर चलतल्या सर जीवदाळेचेर मनीस अधिकार चलोवंक सगळ्या वस्तूचेर अधिकार चलोवंक आनी मनशांनी एकामेका मोगान जिवोवच्या खातीर मनशाचो मोगाचो संबंध एक जावन प्रत्येक मनशाक देवान अधिकार दिला आज म्हज्या मोगाचे एका लिंब्यान आमचेर अधिकार चलोवचे न्ही एका तगडान आमचेर एका लोंकडाचेर आमचे अधिकार चलोवचे न्ही पर कोणी म्हणटा प्रत्येक ब्रदर हांव पळोवन आसा की सदांच एक लिंबो आमच्या दारा लागीं येवन पडटे आसा सदांच कोणें एक घडी सांगलें सदांच लिंबो म्हणून म्हज्या मोगाचे न्हू तो लिंबो कांयच करूंक शकना त्या लिंब्यान कांयच सकत ना कित्याक सकत तुज्या भितर आसा कित्याक आत्मो तुका चलोवन आसा आत्मो तुका आदार दिवन आसा आत्मो तुका बळ दिवन आसा कितें म्हणटा ब्रदर आमी घर अशें बांदलां खंय त्या खातीर आमच्या घरांत आज जुबळीकाय आयला खंय आज घर अशें बांदल्या कारणा खातीर आमकां कश्ट आयला खंय घर अशें बांदल्या खातीर म्हज्या भुरग्या विसा मेळना खंय आज भूंय रचलो देव घर बांदूंक आदार दिलो देव तुज्या संग आसा वयत जाल्यार तुज्या थंय आसा वयत जाल्यार तुज्या खंयच्याय सायडी घर बांद कांय जावचें ना कित्याक घर बांदूंक पयशे दिवन घर बांदूंक जाणवाय दिवन घर बांदूंक आदार दिलो तुज्या देवान ती भूंय देवाची त्या खातीर तुका अधिकार देवान दिला तुका पावर आनी अथॉरिटी देवान दिला त्या खातीर जेरोमिया चॅप्टर 1:10 म्हणटा की हुमटूंक मोडूंक नाश करून विबाडूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता अधिकार दोनी वळीर म्हणटा की हांगा प्रत्येक तरान जीवदाळेचेर मनशाक अधिकार देवान दिलो सगळ्या वस्तूचेर मनशाक देवान अधिकार दिलो हांगा म्हणटा की हांव तुका नव्यान बांदूंक हांव आज तुका अधिकार दिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान ह्या बुधवाराच्या दिसा देवान तुमकां अधिकार दिला त्या खातीर आज इल्लेशे तकलीफ पडटा जाला इल्लेशे आंग पांग दुखता जाला घरांत इल्ले समस्या जाला कावजेन भियोन बसचा नाका मागा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता मागा सोम्या आज कावजेनी भिरांत अस्कत असमदा म्हज्या जिवितांत येवन आसा हांव तुजें मंदीर जावं आसा तुजो आत्मा म्हज्या भितर वस्ती करता जावं फुरो तेंते सवां तुमच्या जिवितांत येता आळसाय तुमच्या जिवितांत नाका जाल्ली चिन्नां तुमच्या जिवितांत येता तेन्ना म्हणा हांव सोम्या तुजें मंदीर तुजो आत्मा म्हज्या भितर वस्ती करता देवसरा अधिकार ना जेजूच्या नांवान हांव सांगता देवाचो आत्मा म्हज्या भितर वस्ती करना आसा हांव देवाचें मंदीर पळय म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या वेळांनी
तुम्ही फ्री जातल्यात आनी दैवीक पवित्रात्मो तुमकां आदार दितलो, बळ दितलो, सकत लाभयतलो. प्रत्येक तरान ह्या गायनाद्वारे आमी देवा अर्घ दिवया. हांगा आसली 2 टेस्टमनी वा आपुरमेन आमी आयकुया. Jesu mogala tujhe rao pathita Jesu dayala kashtachi moda mujhe ailya vela tujhe हांव अंजला कुवेतान उलयतां आनीक हांव देवा कडेन बोगसणें मागतां टेस्टमनी दिवपाक लेट जाली म्हूण. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या दुवेच्या बॅकबोनाक आनीक एका पांयांक प्रॉब्लम आसलें. दोतोरान MRI करून सांगलें तिका पांयांक आनीक बॅकबोनाक सूज आसा म्हूण. हांवें डिवायन मसी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. आमी तें सदांच वाचीत रावलें. आतां म्हजी धूव बरी जाल्या. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजो धाकटो पूत 20 वर्सांचो जायतो सोरो पियेतालो. हांवें डिवायन मसी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. आमी तें वाचीत रावलीं. आतां म्हजो पूत बरो आसा आनीक सोरो पिवपाचो सोडला. म्हजी तिसरी टेस्टमनी म्हजो व्हडलो पूत दुबय कामाक आसलो. ताचे कंपनीन तांकां 2 जाणांक कामाचेर काडलें. हांवें डिवायन मसी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. आमी तें वाचीत रावलें. आतां 4 म्हयन्या उपरांत म्हज्या पुताक काम फावो जालें. तशेंच आनी तीग भुरग्यांक 3 भुरग्यांक दुबय काम फावो जाला आनी एकल्याक अमेरिकाक काम फावो जाला. थँक्यू जिजस, थँक्यू मामा मॅरी. तशेंच आमच्या तोंडाक देवाच्या उतराची रूच हाडटल्या आनीक आमच्या पासत दीस रात मागतल्या ब्रदर प्रकाशाक आनीक ताचे टिमाक काळजांतान देव बरें करूं. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हज्या घोवाक 3 महिने पयले काम नासलें. 3 महिने तर आमकां मस्त पयशाचे प्रॉब्लम असले ब्रदर.
आमी मस्त मगन उरतले मागीर तुमकां कॉन्टॅक्ट करून बायबल वर्सेस घेतले आनी म्हज्या घोवाक हांवें बायबल वर्सेस शेअर केले आनी आमी पातयेन मागले खंडीत देव आमकां वाट दाखयतलो म्हणून. आमकां 3 म्हयने उपरांत बरें म्हळ्यार बरेंशें काम मेळ्ळें आनी म्हज्या घोवाक कितले सॅलरी तितले सॅलरी बरें काम घरा लागशिल्लें काम ताका मेळ्ळें. जावं देवा गर्गांनी होगला पात्यांनी सदां देवाक आसात म्हणलें कसलेंच ना. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया. हांव बॉम्बेतून उलयता आसा, टीना क्रास्टो. थँक्यू ब्रदर. आमी सगळे साम 121 सांगात उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ. आज तूं भायर भितर वेता आसतना तूं रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला, किमो दिवंक आसा म्हणला. जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा. जांफरो तुजी बायली विजा आसा. जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा. जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव ग्रेटा कोडयाळटावन. हांवें म्हज्या धुवेक श्वेता खातीर पिटिशन घाल्लें. ताका नोव्हेंबर 15 तारीखेर येरोप नॉर्वे म्हणल्या गांवाक एकटाकच वचूंक आशिल्लें. ताचें पयन बऱ्या तरान जावंक आनी म्हाका देवाचें उतार दिवंक हांवें मागिल्लें आनी म्हाका देवाचें उतार मेळ्ळें. रामायगराच्या पत्रांत 8 अध्यायान 31 वळू, जितविनियमांत 30 अध्यायान 2 वळू, मोनयंत 18 अध्यायांत 10 वळू. हांवें आनी म्हज्या पतीन दुवेन आमी खासगी आनी आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यान रातच्या वेळार आमोरी देशां सांगाता ओटू सांगाता म्हणटलें हांव. आनी अशें म्हजी धूव बऱ्या तरान 16 तारखेर राती इंडियाच्या 11 वरार येरोप नॉर्वे ताचो पती आशिल्ल्या कडेन पावलें. देवाक जावं अर्गां महिमा आनी स्तुती. देवा वरी साध्य जाल्लें खंयचेंच ना म्हणून आमकां आमच्या ह्या मागण्या वरी आमकां दाखोवन दिलें. तशेंच देवाक जावं अर्गां आनी स्तुती मान होगळाप. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तांकां बऱ्या भलायकेन राखून दी म्हणून आशेता. हालेलुया, हालेलुया. हांव लिना बॉम्बे जावन उलयतां. म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हाका देवान केल्ल्या उपकाराक आर्गांव दिता. हांव 2-3 म्हयने जावन म्हाका भलायकी बरी नासली. आमच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान म्हाका मागण्यांची देवाचे उतराची रोस दाखोवन ते मागणे म्हणल्यान म्हाका आतां बरें जालें. आतां हांव बरी आसा. देवाक जावं आर्गांव होगळप. आनी दुसरी म्हजी टेस्टिमनी आसा. आमचे मामाचे दुवेक दोगांक सैरीक नासली. हांव 1 वर्स जावन मागून हाडली. 1 वर्सान जावन मागून हाडली. तशें तांकां दोगांयकी बरी सैरीक पावो जाली. आनी दोगांयकी बरें जावं बरें तांकां फावो केल्ल्याक हांव देवाक आर्गांव दितां. डिवायन मर्सी टिमाक मागिल्लो उपकार आमकां दिल्ल्याक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचे मागण्याची मिसांव काम आनीकी चड वाडोवन दी आनी चडोवन दी. देवा जावं आर्गांव होगळाप मान आनी हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जीजस. मोगाच्या न्हू एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक तरान मागया. विस्वास दवरया. बावरतान मागा. जे कितें दोळे धांपून तुमी मागतात ह्या वेळेर जेजू दितलो पातयेया. ह्या सकाळीचो वेळा तसो जेजू तुमचेर उलयते आसा. तसो जेजू तुमच्या आदारा पावते आसा. तसो जेजू तुका सगळ्यांत लागून आसा. पावर आनी अथॉरिटी देवान तुका दिला.
जेजूच्या नावान आज मागता आसतना तुझे तकलेली फडाफड, तुझी आळसाय, तुझी तेंते सवा, तुझे उणेपण, तुझी अस्कत काय, तुझ्या हातागल्ली कामां जावं फुरो दुस्मान काय, राग झगडे इराराय बेजाराय आज उलोवंक जायना कोणा लागीं. जायते समस्ये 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 ल्हानशा पॉयंट हर्ट दन आज रागार आसा जाल्यार जेजूच्या नांवान असली सगळी सांकळी आयचे सो तुझे तोंड पयस सुदी हो बुधवारचो दीस जावं दी. पवित्र आत्म्याचे दैवीक शक्तीन भरून सर्गीचे रास परगटणी करचे तसलो जावं दी. तसो जेजू तुमचे जिवीत नंदन करूं दी. तुम्ही कामाक वेता जावं फुरो तुमच्या कामाच्या त्या स्वते देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. जोडिल्ली जोड उरोवं दी. बरी भलायकी तुमकां फाव जावं दी. आज तुजो बिजनेस आहा बरो बिजनेस तुका जावं दी. प्रत्येक तरां कितले दीस तुका बिजनेस ना आयचे दिसा प्रत्येक तरां देव तुज्या पक्षाक रावूं दी. लॉस जाल्लो बिजनेस परतून तो देव रेस करूं दी. जावं फुरो बंदकणी सांपडल्या बाबणेचेर सुमे तुजी काकूत तुजी कृपा तुजी सकत लाभ. आज कोणाक ऑपरेशन आयसीयून व्हेंटिलेटर मरणाचे तणीर आसा कोण डिस्चार्ज आसा बट डॉक्टर डिस्चार्ज दिवना कित्याक परतून तुजी पिडा वाडून आसा. जेजू तुज्या नांवान हे सगळे सांगळ तुटोवन दी. तुजी दैवीक गुण जावचे सकत आज जणकल्या जिवितांत देवून येवन दी म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मग न्हू फाल्यांचो ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा 12 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर हांवें भायर दवरतलें आनी दनपारा उपरांत कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच जायत्या हर एका ब्रेस्तारा जायते टेस्टमनी आयकूंक मेळटा आमकां. बट हो म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार प्रत्येक तरां सगळ्या म्हयन्याक आशिर्वादाचो जावन आसा बेसांवचो जावन आसा. त्या खातीर 6:30 थावन 9:15 वरां पर्यंत 6:30 7 मिसाचें बलिदान 7 थावन 9:15 वरां पर्यंत प्रत्येक विशेष आराधन भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेस्तां खातीर आनी गरजे वंतां खातीर विशेष मागणें. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. तशेंच म्हज्या मगाच्या न्हू म्हयन्याचो पयलो शुक्र सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळीं 10 थावन 3 वरां पर्यंत अर्गावाकाणी शिकोण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें आराधन. त्या खातीर म्हज्या मगाच्या न्हू येया. आनी त्याच दिसा आमी सांग दनपारा उपरांत हांव त्या सुवातेर आसचो ना. आनी सांजेर प्रत्येक थरान विशेष मांडावळ जावन अशी आसतली की अशोक नगर सेंट डॉमिनीक चर्च अशोक नगर सांजे 4 थावन 8 वरां 2 दिसाचें वर्थ कन्वेन्शन शुक्रार आनी शनवार हे विशेष मांडावळ पिडेस्तां खातीर घरचे वंतां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यांनूच तुमी येया आनी सांगा एकामेकांक. ह्या प्रत्येक जाणां 4 थावन अर्गावाकाणी मिसाचें बलिदान शिकोण पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन माग्या आमी जण एकल्यां खातीर सांगा एकामेकांक येया. व्हडा संख्यान ह्या 2 दिसाच्या कन्वेन्शनाक देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. बेसवांनी बरों दी कृपेनी बरों दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हळ्यार उपकाराक हांव वर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव धन्य देवाक बोगसणे मागतां. हांवें म्हज्या घराचे डोर नंबरा पसत आनी करंटाची समस्या पसत ब्रदर प्रकाशा कडेन विनवणी धाडली. त्या धाडा ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ती सदां रिपीट करत आसल्या. आतां आमकां तें डोर नंबर मेळ्ळां आनी तशें आमची करंटाची समस्या पुरा परिहार जाला. येदे व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव वर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hi, this is Steffi D'Souza from Mumbai, Maharashtra. I was looking for a job in Dubai for a long time. I put petition for the same in the Divine Mercy Konkani Youth Group and I asked Brother Prakash to pray for me. He gave me the Bible words Psalm 9:9, Psalm 18:2 and Psalm 46:1. I recited these words every day. After some time, God blessed me with a very good job. I thank God for His blessings and I thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव सागरातावन उलोवचें. हांव 2 टेस्टमनी सांगूंक आशिता. साक्षी लेट करलेल्याक हांव बक्षणे मागतां. म्हजी 10th मार्क्स कार्ड मेळूंक नासलें. मस्त हांवें सोदलें पूण म्हाका मेळूंक ना. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान पेटिशन धाडलें. 2 म्हयने भितर म्हाका मार्क्स कार्ड मेळ्ळें. देवाक जावं वर्गा. आनी दोनूय टेस्टमनी म्हजी घर बांदूंक लोन अप्लाय केल्लें तें बी म्हाका
लोन फावो जाले आनी देवान म्हाका जायते अद्भुतां करले आनी देवाक जावं कोटी नमान अर्घां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा देव बरें कर म्हूण मागता हांव. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतां उलयतां. आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या बरेपणाची साथ दिवंक आशेतां आनी साथ दिवंक गळे केल्या देवा लागीं बक्षांनी मागतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हजी बायलेची आनी म्हजी आमचे काजार जावन 1 वर्स जाल्यार आमकां भुरग्यांची देणे पावूं नासल्या. आमी मस्त बेजारान आसल्या. मागीर आमकां म्हज्या बायलेचे कजीन भयणीन आमकां ब्रदर प्रकाशाचे नंबर दिले. आमी त्या नंबराचेर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच आमच्या मग्नांत आमी रिपीट करनासल्या. अजाप म्हणल्यार बरी म्हजे बायल प्रती 1 म्हयन्यांनी प्रेग्नंट जावंक पावली. इतले व्हड अजाप केल्या धन्य देवा हांव काल सांगता अर्घां दितां. अशी म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हजी पप्पाची. म्हजे पप्पाक ब्रेन स्ट्रोक जावन तो मस्त सिरियस कंडिशनांत आसलो. डॉक्टरान म्हळें ताका इमिडिएटली ऑपरेशन करीचें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी आमच्या पप्पा पासत मागूंक आमी विनंती केली. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ते रिपीट करते आसल्या. तशें म्हजे पप्पा ऑपरेशन बरें जावन आतां तो बरो आसा. म्हजे तिसरी टेस्टिमनी म्हजी भावाची. म्हजे भावाक बरें काम मेळचे पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तशें थोड्याच म्हयन्यांनी ताका एक बरें काम फावो जालें आनी ताका एक बरें एम्प्लॉयमेंट विजाय फावो जालें. तो आतां बरें काम करन आसा. तितले जर उपकार आमकां फावो केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवदारा आशिर्वाद बरोवन दी आनी तांकां राखून दी म्हूण हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.